आयज जे आमी हांगासर सगळे जमलेले आहा ते आमचो हरवळ्या गांवचो एक बांगडा फेस्टिवल जो आमी फाटल्या कितलींशींच वर्सां तयार हें करता, आमी सेलेब्रेट करता. त्या बांगडा फेस्टिवलाक आयज आमच्या वांगडा हे सगळे लोक आहा. बांगडो फेस्टिवल हो युनीक असो एक आमच्या हरवळ्या गांवान आसा. तितूर आमी सगळे पारंपारीक, म्हणजे कशें उकडें शीत, सुंगटांचें हुमण, मागीर तोरां जेंचे भितर मसालो भरलेलो तोरां, उकडलेलीं तांतयां, परत अशें आमचे बांगडा फेस्टिवलाचें आमचें एक हें हें आसा, स्टायल आहा. आनी ती फाटली एक 8 वर्सां सुमारान परत सुरवात केल्ली आसा आनी तेज्या खातीर आमचे सगळे गांवचे लोक तशेंच म्हाजे सगळे फ्रेंड सर्कल हांगासर येता आनी बऱ्या पैकी ह्या बांगडा फेस्टिवलाचो आनंद घेता. हो बांगडा फेस्टिवल हो जो तणान आमी बांगडे भाजता ते ते बरे टेस्टी आसता. आयज आमचे हांगासर सीएम सुद्दां मातशे पयलीं येवन गेल्ले आसा. मातशें कितें काम आसलें म्हणून ते मातशे बेगीन गेले, पूण येवन तेंच्यानी सगळें पळोवन, सगळें टेस्ट करून बीन ते गेल्ले आसा. अशेंच सगळ्यांनी फुडल्या वर्साय बीन सारकें मोठे उमेदीन येवचें. Thank you.